आज तू पळयता आसतले जो मरिना प्रोजेक्ट आसा नावशी ह्या गांवांत, एका गोंयभरांतल्यान जावं नावशी आनी सराउंडींग विलेजीसांचो कंटिन्युअसली उपयोग आसलो. जे नुस्तेकार भाव आसा, जे ट्रायबल विलेजर्स आसा, हेंचो सगळ्यांचो ह्या प्रोजेक्टाक कंटिन्युअस, म्हणल्यार जेन्ना सुरवातीक पासून हो प्रोजेक्ट जेन्ना हाडटालो तेन्नाच्यान आतां पर्यंत हो विरोध जो आसा ह्या प्रोजेक्टाक आसलो. काल एक न्यूज आवट जाल्ली आसा आनी आयच्या न्यूज पेपराचेर आमकां तो न्यूज गावल्लो आसा, तो म्हणजे जो IPP अंडर हे प्रोजेक्ट हो मरिना प्रोजेक्ट जो आसलो तो मरिना प्रोजेक्ट IPP अंडर घेतलेलो तो रिवोक जाला म्हणून, आनी तेंकां तो इन प्रिंसिपल अप्रुवल दिल्लो आसा तो रिवोक केला म्हणून. आतां हो जो सरकार आसा BJP सरकार, कित्याक आमी प्रत्येक वेळा ह्या प्रोजेक्टाचो विरोध हो करीत आसा, विधानसभेन घातलो आमचो, कोर्टान हेजो विरोध आसा, कोर्टान आमी ऑलरेडी PIL घातलेले आसा, तरी पूण हो खंय ना खंय हो प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता. आनी जे स्टेटमेंट जे विधानसभेन वचून CM स्टेटमेंट केल्ले ते खंय ना खंय सारखे डेंजरस आनी धोकादायक म्हणूंक शकता आमी, कारण जे ट्रायबल फिशर फोक्स आसा हांकां खंयच कॉन्फिडन्सान घेनासतना असले स्टेटमेंट आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्रीन केलो. आनी आतां एक जो निर्णय आवट जाल्लो आसा, जो IPP बोर्ड मिटींग जाली त्याच्या प्रमाणे, की हो जो प्रोजेक्ट आसा नावशीचो जो सांकवाळेचो, ह्या दोनूय प्रोजेक्टांचे जे प्रोजेक्ट प्रोपोनंट्स आसा तेंच्यांनी तेंची जी क्लॉजीस आसा जावं तेंच्यांनी येवपाक जाय आसले लेटर केला ते येवना म्हणून तेंकां रिवोक केला. आतां हितून अशें दिसून येता की हो रिवोकेशन जे आसा ते फक्त जो प्रोजेक्ट प्रोपोनंट येवना म्हणून जाला. आनी आयज खंय ना खंय हितून एक आनी एक डेंजरस सायन परत एकदां दिसून येता की फाल्यां रिवोक केला परत तुम्ही परत हाडपाक शकता, होय प्रश्न आसा, प्रश्नचिन्न आसा हेजेर. मुखेलमंत्र्यान खरें म्हटल्यार जाप दिवपाक जाय न्ही, जेन्ना तेणें काल हो डिसिजन जालो तेन्ना आयज खंय ना खंय स्टेटमेंट येवपाक जाय न्हू, मात ते एकूच स्टेटमेंट आजून पर्यंत येयलो ना. पेपराचेर जेन्ना आवट जाले तेन्ना आमकां कळून येयले की अशें असो इश्यू आसा, आनी जेन्ना आमी फायंड आवट केले तेन्ना आमकां कळून येयले की जे प्रोजेक्ट प्रोपोनंट आसा तेंच्यांनी तेंचो जो जे क्लॉजीस आसा त्या प्रमाणे तेंच्यांनी अपडेट करूं ना म्हणून खंय ना खंय हे प्रोजेक्ट हो प्रोजेक्ट न्हू बाकीचे कितलेशे प्रोजेक्ट आसा ते रिवोक केल्ले आसा. आतां हो सरकाराचो जो हे आसा एक दोन तोंडाचे मावून अशेंय हांगा डावट मारता. कारण कितें आसा, कित्याक रिसंटली अशें जालें नावशी गांवांत की जो रोड वायडनींग आसा, जो रोड वायडनींग करपाक लागून सर्वे करपाक येयले PWD ऑफिशियल, आनी सगळे जे लोकल्स आसा ते आबूज जाले की कित्याक लागून येयल्या, कित्याक लागून येयल्या. आनी जेन्ना तेन्ना विचारले की बाबा कितें जाल्लें आसा, ते म्हणू लागले की PWD डिपार्टमेंटाचे म्हणू लागले की एक रेजोल्युशन येयला, त्या रेजोल्युशना प्रमाणे आमी एक प्रपोजल येयल्लो आसा आमकां की रोड वायडनींग करचो म्हणून. आतां ते पसून आमी शॉक जाले की बाबा असो हो कसलो प्रपोजल येयला. तितून आमी पळयले की जी पुरका बामोली विलेज पंचायतीची सरपंच आसा तेंच्यांनी एक प्रपोजल धाडला की रोड वायडनींग करचो. आतां हो रोड वायडनींग करचो म्हणून प्रपोजल धाडला, मात तितून सेकेंडर्ड म्हणटा पळय तो कोणूच ना. जेन्ना रेजोल्युशन घेता तेका दुसरो सेकेंडर्ड आसपाक जाय, सेकेंडर्ड कोणूच ना. आतां जी लोकल पंच मेंबर आसा दिपाली काणकोणकर, ह्या लोकल पंच मेंबराक कांय कॉन्फिडन्सान घेवंक ना, जे गांवचे लोक आसा तेंकां कांय कॉन्फिडन्सान घेवंक ना, आनी हो जो प्रपोजल आसा हो PWD धाडलो, आनी लोकल आमदारांक पासून कांय कॉन्फिडन्सान घेवंक ना हो प्रपोजल वयर धाडलो PWD डायरेक्शन येता. आनी PWD हांव नको आतां कितले अशें इतले फास्ट रिएक्ट कशें जाता ते, हेज्या पयलीं तरी तेंकां परत परत सांगचें पडटा. आतां तुमी पळयता आसतले गोंयभरान एक्सिडेंट चालूच आसा, हे परत परत सांगचें पडटा. मात हांगा PWD रोखडेच रिएक्ट जाता, रोखडेच येता सायड विजिटार, कोणाक कांय सांगिना सायड विजीट करता, ते पळयता की मेजरमेंट घेता. आनी तेन्ना मेजरमेंट घेता तेन्ना एक आमकां कॉल येता की खंय ना खंय हो जो रोड आसा ते वायडनींगान हे केल्ले आसा. सो तेन्ना हांवें इन्क्वायरी केले, तितून आमकां ही बॅकएंड जी इन्फॉर्मेशन आसा की असो प्रपोजल घातलेलो आसा थ्रू द पंचायत सरपंच, हेंच्यांनी हो प्रपोजल घातला, त्या कारणाक लागून आमी थंय गेले आनी थंय वायडनींग ऑफ रोड ह्या रेजोल्युशनान सारखे मांडलेले आसा की वायडनींग ऑफ रोड करचो म्हणून. आतां हो वायडनींग कोणाक लागून, हांगा गांवचे जे नावशी गांवचे लोकल जे आसा ते हांगा कितलीशीं वर्सां स्थायीक आसा आनी तेंकां तेदोच रोड आसा. आतां हो व्हडलो रोड कोणाक करूंक सोदता, 6 मिटराचो रोड जो आसा तो कित्याक लागून करूंक सोदता.
आता आम्ही जाणा त्या प्रमाणे जो 100 मीटर रोड जाता ना व्हडली व्हडली कन्स्ट्रक्शन जावपाक शकता, ज्यो बिल्डिंग्स आसा त्या बिल्डिंगचे अप्रोच मेळटा, जेन्ना रोड 3 मीटर जावं 4 मीटर आसा तेका अप्रोच मेळना. आता हो खंय ना खंय फोर्सफुल्ली हो आमच्या नावशी गांवच्या लोकांचेर हो प्रोजेक्ट हाडपाचो प्रयास करता काय कितें हो प्रश्न चिन्ह जालो. आनी तेकाच लागून हे आमचे ओपोजिशन जे लेटर आसा हे हांवें घातलेले आसा, तशेंच विलेजर्स अलोंग विथ द पंच मेंबर ही सगळ्यांनी सायन मारून हे सगळे गांवच्या लोकांनी सायन मारून एका ओपोज केल्लो आसा. सगळ्या गांवच्या लोकांनी हे सायन मारून एका ओपोज केल्लो आसा की आमकां ही रोड वायंडिंग जी आसा ती नाका म्हणून. आनी ऑलरेडी आमी सीएमआर तशेंच पीडब्ल्यूडी पळयता आसतना सगळे सायनी आसा गांवच्या लोकांच्या, कित्याक खंयच्याच गांवच्या लोकांक हे रोड वायंडिंग केल्ली नाका. आतां हे तुमी पळयता सगळ्यो ज्यो सायनी आसा त्यो सगळे गांवच्या लोकांनी मारलेल्यो आसा, नावशी गांवच्या लोकांनी सगळ्यो सायनी मारलेल्यो आसा. आनी हे ओपोज जे लेटर आसा हे ऑलरेडी आतां आमी पीडब्ल्यूडी तशेंच पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हेंकांय दिल्ले आसा आनी सगळ्यांक सबमीट केल्ले आसा. आतां हितून आनी एक प्रश्न चिन्ह पडटा आनी क्वेश्चन मार्क पडटा. जेन्ना आमी जो डिमांड केल्लो आनी ऑलरेडी आमी पीआयएलान घातला, डिमांड एकूच आसलो की नावशी महिना प्रोजेक्ट हो टोटल स्क्रॅप जावचो. हितून अशें दिसून येता की तुमी खंय ना खंय बॅकडोर एंट्री ह्या प्रायवेट जे बिल्डर लॉबी आसा, हे बिल्डर कलरवाल बिल्डर आसा हेंकां खंय ना खंय प्रायवेटली हे हाडपाक दिवपाक सोदता काय कितें, हो एक प्रश्न चिन्ह जाता. कित्याक खंय ना खंय पीडब्ल्यूडीच्यान डायरेक्शन येता जेंकां लोकांचो कांय हे कॉन्फिडन्स ना, लोकांनी कांय कॉन्फिडन्सान घेवंक ना, लँड एक्विजिशन करना कांय ना कांय ना कांय ना, आनी डायरेक्ट थंय येता आनी हो रोड मार्कींग करपाक चालू करता, रोड जे मेजरमेंट आसा ते करपाक चालू करता, आमदाराक सांगिना, लोकल पंचाक सांगिना, कांयच सांगिना. सो हितून आयज अशें दिसून येता की हो जो रिवोक केला एक एक सायन जाली, पूण रिवोक केला म्हणून आमी ओगी रावंक शकना. हांव लोकांकूय सांगपाक सोदता, गोंयभरांतल्या लोकांक तशेंच नावशीच्या लोकांक इन अराउंड सराउंडींग जितले लोक आसा तेंकांय सांगपाक सोदता ह्या सरकाराचेर आमी विश्वास करपाक शकना. कारण एकूच आसा, कित्याक अशी जी नाटकां आसा ही खंय ना खंय सायमंटेनियसली दिसून येता, जितून अशें दिसता की रिवोक केलो एक जालो, पूण रिवोक कसो तो एडमिनिस्ट्रेटीव जे हे आसा प्रोसिजर आसा तेका लागून रिवोक केल्लो आसा. पूण फाल्यां सोबत तेंच्यानी परत प्रपोजल दिलो, परत तुमी हाडपाक शकता, ऑन बोर्ड हाडपाक शकता. सो देट इज व्हेरी डेंजरस. आमी परत मागणी करता, सीएमाक परत एकदां सांगता की हो जो प्रोजेक्ट आसा हो आमी कशेंच हाडपाक दिवपाचे ना. आमी हेच्या पयलीं हांवें विधानसभेन आमी सांगलेले आसा आनी क्लियर कट चॅलेंज दिल्ली आसा, जावं तो फिशरीज मिनिस्टर आसूं, जावं तो एनवायरमेंट मिनिस्टर आसूं, जावं तो चीफ मिनिस्टर आसूं, हेंच्यांनी येवन हांगा पोवचें, हांगा कितें सिच्युएशन आसा, लोकांचे कितें हाल जाता आनी कशें हे आयज लोक हांगा जगता, कशें नुस्तें वचून खंय ना खंय आपणाचें पोटां भरता, आपणाची फॅमिली खंय ना खंय फुडें व्हरता. सो अशें असो जो सिच्युएशन आसा हो नावशी गांवांत आसा. आमी आयज रिवोक जसो केला, जो रिवोक जाल्ले आसा आयपीबी अंडर, हे परत आनी तेंकां हाडपाक दिवपाचें ना, हो प्रोपोजल थंय ठप करचो. आनी सीएमान स्टेटमेंट करूंक जाय, सीएमान एक क्लियर कट डायरेक्शन दिवपाक जाय की असले जे घातक जावन डेंजरस प्रोजेक्ट आसा जे आमचे लायव्हलीहूड काबार करपाक सोदता ते प्रोजेक्ट आमी हाडपाक दिवपाचे ना. आनी खंय ना खंय हे विधान चीफ मिनिस्टरा कडल्यान आवट जावपाक जाय, कारण आजून पर्यंत हे अशे रस्त्याचे जे हे करूंक सोदता तितून खंय ना खंय बॅकडोर एंट्री हाडपाक सोदता काय कितें असो प्रश्न चिन्ह जाता. आनी तितून खंय ना खंय क्लियरन्स आजून पर्यंत सीएमाचो कांय येयलो ना. हांव लोकां कडेन विनंती करता की रिवोक जो इन प्रिंसिपल अप्रुवल जो आसा तो रिवोक केल्लो आसा, हो रिवोक केला हो टायमिंगूय आसपाक शकता. सो आमी सुशेगाद रावपाचे ना, आमी कंटिन्युअसली अलर्ट रावपाची गरज आसा, कारण सरकार हो बीजेपी सरकार कितें करीत कितें नेम ना. आमकां रिटर्न हे जाय, एप्लिकेशन जाय की हो जो एन्टायर प्रोजेक्ट आसा नावशी मरिना प्रोजेक्ट जो नावशी बियाचेर हाडपाक सोदता हो टोटल स्क्रॅप करतले आनी आमच्या नुस्तेकार भावा भयणांक आमी न्याय मेळून दितले. आनी गोंयकारांची जी आयडेंटिटी आसा, गोंयकारांचे जे लायव्हलीहूड आसा, गोंयच्या नुस्तेकारांचे लायव्हलीहूड आसा हे सांबाळून दवरतले. थँक्यू, देव बरें.